असोच तरेचो मोग प्रेम आसचो आणि ह्या कार्निवालाच्या निमित्तान आमी सगळ्यात एकचाराचो हो संदेश आमी गोंयच्या ह्या तळांतल्यान आमी दिवपाक सोदता. सगळ्यांक देव बरें करूं. गोविंद बाबा चीफ गेस्ट आज अंतोन वास खाली कोर्ताली आम्ही कुडतरी गेल्या ऑलमोस्ट वॉटर आहे इट्स ऑलमोस्ट 19th year we are doing it. Kortali is also doing it. First year. So a lot of effort is there. I want to congratulate him for the effort. आणि किंग मोहम्मद गँड्रो सारखा फामादमध्ये सिंगा. So he has selected him as a nice guy बरोबर. So I wish them all the best. कोर्तालकरांक एक बरें एक हें चोवपाक बरो पास टायम लोकां आज टायम ना. हो टायम म्हाका सद्दां व्हेरी इम्पॉर्टंट. एक बरे भशेन मिक्सअप जावपाक बरी एकमेकां मेळपाक बरें कशें आहाय काय विचारपाक आनी लास्ट सगळें बार बेगीन मुखार वचपाक विदाउट एनी डिफरन्सीस. गोवा इज वन स्टेट. आमी सगळे लोकांक घेवन बारबो वयताय आनी हो कल्चर आनी परंपरा आहा ही आमी सांबाळूंक जाय. आनी हें सांबाळपाक म्हाका दिसता अंतोन वाजाक बाबा गोविंद गावडेक हांव सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी लोकांकूय विवा कार्निवाल. गॉड ब्लेस यू अँड ऑल द बेस्ट इन फॉर फ्युचर. अंतोन बाब, जेन्ना कार्निवालाचो उत्सव आख्ख्या गोंयान आसा हो उत्सव तुमी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन हाडलो आसा फर्स्ट टायम. कसो आसा उत्सव हो तुमच्या आनी तुमच्या वोटरां मदें? पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार आमची कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब आनी कोर्ताली कला केंद्र हो दोनूय पंगड मेळून आमी हो कार्निवालाचो जो 3 दीस प्रोग्राम हांवें दवरलेलो आसा कोर्ताली विवा कार्निवाल हें आमी ताका नांव दिल्लें आसा. आनी कोर्ताली विवा कार्निवाल जे आमी 3 दिसांक केन्ना फर्स्ट टायम आमी कोर्ताली गांवांत आमी हो करता ऑल गोवा लेवलाचेर. आनी आमकां बरो लोकांचो आदार दिल्लो आसा. लोकांनी आमकां बरें वाखाडलें आसा आनी आयज आमचो निमणो दीस आसा. 2 दीस ऑलरेडी आमचे प्रोग्राम जाले. आयज तिसरे दिसा आमचो हो फ्लोट आसा आनी इतलो लोकांचो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. आमचो जो प्रोग्राम तिकून केला तो लोकांनी मानला आनी म्हाका दिसता हे लोकांनी मानून आयज आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक फर्स्ट टायम हो घडून हाडलेलो आसा. आनी हांव सोदमता हे सगळे आमचे गांवचे भाव तशेंच भयणां हांगासर आतां तुमी येतली आनी आमचो हो फ्लोट हो लास्ट इयरचो फ्लोट हो पळयतलो. कित्याक तुमकां खबर आसतली आमी जेन्ना कोर्ताली गांवांत जे हांव जल्मलो ह्याच वाड्यान हांव जल्मलो आनी म्हाका लोकांनी जायतो तेंको दिलो. तेंको दिवपाचो कारण म्हणल्यार म्हाका लोकांनी पयलो पंच केलो 1991. ताचे उपरांत म्हाका हांव डेप्युटी सरपंच जालो. 2 फावटी सरपंच जालो. ताचे उपरांत हांव 2 फावटी ZP जालो आनी आतां MLA आसा. इतली म्हाका लोकांनी संदी दिलेली आसा लोकां पासून काम करपाक. आनी हांवें जे क्लब जे केल्या ते क्लब म्हाका दिसता आमी कोर्ताली घालूनच हांवें संस्था घडलेली आसता. जावं क्लब जावं एसोसिएशन जी कोर्ताली फार्मर्स क्लब म्हणून घडून हाडला. कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब म्हणून घडून हाडलो. कोर्ताली फार्मर्स क्लब म्हणून घडून हाडलो. कोर्ताली अर्बन कॉपरेटिव्ह सोसायटी म्हणून हाडली. कोर्ताली अर्बन कॉपरेटिव्ह कोर्ताली मार्केटिंग कॉपरेटिव्ह सोसायटी म्हणून हाडली. आनी आतां आमी रिसेंटली कोर्ताली कला केंद्र म्हणून घडून हाडला. ताच्या आदारानूच आयज आमी हांगासर हो 3 दिसाचो आमी कार्निवालाचो फंक्शन दवरलो आसा. आनी आमकां गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर सर गोविंद सरान हाणें आमकां भरपूर आमकां हेल्प केल्लो आसा. हांव ताचे आमच्या सगळ्या कोर्टांचे लोकांच्या नांवान हांव ताका कांतान देव बरें करता आनी सोदमता सगळीं आयज हांगासर येतली म्हणून. आनी एक थिंग म्हणटा म्हळ्यार जेन्ना आमी पळयता तुका इतली वर्सां पॉलिटिक्सान आसा तुमी कोर्तालीच्या हितून एग्रीकल्चर सांबाळपाक प्रयत्न केलेले आसा. जेन्ना कसलेय विशय आसा त्या प्रोजेक्ट तुमी फुडें जाल्लेले आसा फुडें येयलेले आसा आनी तशेंच हें ट्रेडिशन जें आदल्यांचें आसा तें आजुनूय सांबाळपाक दवरपाक तुमी ट्राय केलेलें आसा. सो हॅज इट बीन डिफिकल्ट बिकॉज आयज जेन्ना हें करता तेन्ना तुका फंड्सांची गरज पडटा. हाऊ यू हॅव बीन एबल टू मॅनेज ऑल दीस? सांगपाचें म्हणल्यार सोंपें न्हय. आनी तुका आतांच सांगलां हांवें आमी इतली संस्था घडलेली आसा जी आमची कोर्ताली नांवान हांवें जी संस्था घडलेली आसा. आनी ही सगळी जी संस्था आसा हांव एका दिसाक तुमकां डिटेल जे आमची संस्था कितें करता तें हांव तुमकां आतां टायम ना तितलें सांगपाक. डिटेल तुमकां हांव म्हणजे एक रिफ्लेक्ट येतली. ते रिफ्लेक्टीचेर हांव एक संस्था एक क्लब एक एसोसिएशन आमचें कितें करता तें तुमकां हांव डिटेलान सांगतलो. कित्याक हांव जाणा आमचे कोर्ताली कोणी जायते आमचे जे एक क्लब घडपाक एसोसिएशन करपाक कारण कितें कारण म्हणल्यार आमच्या लोकांक जे कम्युनिटीज लोकां पासून जी आमची संस्था घडलेली आसता ती लोकांक
घराघरांनी जी पावपाक जाय ती फॅसिलिटी दिवपाक जाय ती आमी दिवपाक जाय ताका लागून ही एक एक संस्था घडची पडटा आनी हांव तुका सांगला परतूय सांगता ताका लागून हांव कोर्टाली सगळ्यांक नांव घालून जी एसोसिएशनाक घडली आसा आनी डिफिकल्टी जायती आसा तरी आसतना आमकां थोडोसो आमकां गव्हर्मेंटान जो आमकां हेल्प केलो ताका लागून हांव सीएमाकूय आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टराकूय हांव काल जाता आनी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हें घडपाक इजी न्हू आनी आमचे कोर्टाली फर्स्ट टायम जाता आनी इतल्या लोकांनी रिस्पॉन्स दिलो असो म्हाका दिसता आमचो जो गव्हर्मेंट असो तर आमकां सपोर्ट केलो म्हाका दिसता येते वर्साक आमची वेवस्था कडेन कितें मातशें मिस्टेक जाले आसली थोड्यांनी आमकां समजून घेवचें कित्याक आमी हो फर्स्ट टायम करता नेक्स्ट टायम म्हाका दिसता आमी जें कितें करपाचें तें बरे भाशेन जातलें. ओके थँक्यू. आमी खुशालकायेची खबर कित्याक इतलो लोकांक पळोवन सारकें इतलें हें जाता आनी फर्स्ट टायम आमी व्हरताली हो कार्निवल म्हणून हाडला. हांव आमच्या गोविंद सराक थँक्यू म्हणून सोदता कित्याक तेच्या हेजेर आमकां तो करूंक ऑपॉर्च्युनिटी मेवल्या तशेंच आमचो सर आयिल्लो आसा आनी हांगा लोकांक पळोवन म्हाका इतली खुशालकाय भोगता की ह्या वर्षेच सदांच अशें आमी प्रोग्राम करचे वर्सान वर्सा आनी सगळ्यांक हांव आनीकदां एक दिवं कार्निवल फर्स्ट टायम आम्ही हांगा कोत्तारी कॉन्स्टिट्युएन्सी हो इव्हेंट करून हाडला कार्निवलाचो. सो हांव आमचे सर गोविंद गावडे सराकूय थँक्यू म्हणटा आनीक सो एमएलए आंतोन वाज जाताय थँक्यू म्हणटा आनीक ताजे फुडें तांकां बेस्ट विशीस दिता सो दॅट आनीक अशेंच आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी अशेंच कार्निवलाचे आनी कसले प्रोग्राम्स अशेंच येता अशें म्हणून कार्निवल 2025 पयले फावटी कोर्ताली गांवांत हो आमी 3 दिसाचो कार्निवल घडोवन हाडला. पयले दिसा आमी खेळ केले 3 खेळ पूण सरान आंतोन वाज बाबान आमच्या कुट्टाळच्या ग्रुपान संदी दिली हे खेळ करपाक. काल आमी संस्कृतीक कार्यावळ केले जे सावड्डेचे आनी मांद्रेचे आनी पेडणेचे ग्रुप येवन हांगा परफॉर्मन्स केले तरी सरान आमचे लोकल ग्रुप 10 आमच्या कुट्टाळचे ग्रुप तांकां संदी दिली हे करपाक आनी आयज बरी खुशालकाय भोगता की फर्स्ट टायम ग्रँड फ्लोट परेड हे कोर्ताली गांवांत जाता आनी तुमकां सगळ्या लोकांक पळोवन एकदम खुशी जाली. हे जालें कित्याक ही मांडणी जावन आसली आमच्या आमदार बाबाची आंतोन वाजाची जाल्यार सहज आमकां म्हटलें करया आमी म्हणलें करया आनी सर रोखडोच गोविंद गावडे सराक मेवलो आनी सांगलें सर आमी अशें करपाक सोदता वच फुडें थंय कला आसा थंय आमी आसा कर आनी सरान आमकां सपोर्ट केलो गोविंद गावडे सरान आनी हे आमी करूंक पावले बरें प्रायज दिल्लें आसा आनी ह्या फुडाराक तर आमकां आर्ट एंड कल्चर आनी टुरिजम डिपार्टमेंटान तर सपोर्ट करीत जाल्यार हेच्या चड घडघणान आमी करतले हे सगळें सांगून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.